हॅलो सगळ्यांक तुमकां येवकार. चतुर्थी आदी आमी सगळी महिला मंडळ सावंतवाडीच्या केसरी एक्वेरियमांत गेली. थंय वयच्या आदी माणगांव हांगासल्या दत्त मंदिरांत दर्शन घेतलें. तेच्या शेजाऱ्याकूच आशिल्लें यक्षिणी देवीचें देवूळ, त्या देवीचें दर्शन घेतलें. ही देवी प्रसादांनी उलयता अशें आमकां थंय कळून येयलें. भितर सुंदर अशी नक्षी काम केल्ल्यो मुर्त्यो देवळांत आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. ते जाल्या उपरांत आमी थेट गेलीं केसरी स्वाद ह्या तेंच्या रेस्टोरंटान. थंय बरें अशें वेज जेवण जेवली आनी एंट्री घेतली ती केसरी एक्वेरियमाच्या भितर. थंय वेस्टर्न कार्ड आमकां ही गाडी दिसली. थंय आमी थोडेशे फोटो मारले, सेल्फी घेतले आनी फुडें गेलीं. थंय फिशाच्या तोंडांतल्यान भितर सरली. थंय एक आमकां ही धबधब्या पोंदा उबी आशिल्ली कुल्ली दिसली. तेज्या उपरांत आमी हे सगळीं बारीक बारीक नुस्तीं पळयत पळयत फुडें गेलीं. अशे तरेन हें पूल भितर उदक आशिल्लें, भितर नुस्तीं वेगवेगळीं ती पळयत पळयत आमी ह्या गार्डनांतल्यान फुडें सरलीं. ताज्या फुडें हे जे पिंजरे आसले भितर वेगवेगळे तरेचे बारीक मोठे सगळीं जनावरां दवरिल्लीं. हें आसलें एंट्रन्स. आमी सिलिंडर पळयलो तो एंट्रन्साकूच आसा एक्वेरियमाच्या. आनी ही जी सुरवात आसा सगळीं बारीक मोठी तरे तरेचीं नुस्तें पळयात. धवे फुल्ल अशें हें नुस्तें. तांकां असो जो माहोल, तांकां जो एक एनवायरमेंट तयार केला तो सारको दर्यान जशें आसता त्या भाशेनूच तांकां एक एनवायरमेंट तयार करून थंय तांकां दवरलेलें आसा. ही नुस्तीं पळोवपाक कमीत ती म्हाका दिसता 1-2 वरां तरी जाय बरी सुशेगाद पळयतली जाल्यार. वेगवेगळे तरेची सुंदर अशी गोल्डन हे पळया. अशे तरेन तांकां वेगवेगळे जो एक सीन थंय क्रिएट करून दवरलेले आसा. हे तरेतरेची नुस्त्याची नुस्त्याच्यो जाती केन्ना आमी पळोवंक ना अशें आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. पळयात कितलें सुंदर दिसता. थंयच आमी रावून थोडेशे व्हिडिओ शूट केलो, तशे थोडे फोटो घेतले. आमचो महिला मंडळ थोडेशे आमी फोटो घेतले थंय अशी सुंदर अशी नुस्तीं पळोवन. खावपाक कशें दिसूंक ना पूण तांकां पळयत रावूंक कशें दिसलें. इतलीं तरेतरेचीं हीं नुस्तीं पळयात. तांकां असो सीन तयार केला की ते खरेंच भितर दर्यान आसा काय अशें दिसता. ह्या एक्वेरियमांक तुमी फॅमिली सयत मुद्दाम भेट दियात, मुद्दाम चलात. हांगा पळयात दर्यांतलीं सुंगटां, वाग्यो कश्यो म्हणटात त्यो. आपआपल्या जाग्याचेर तैनात रावलात तशीं.
ही वेगवेगळी नुसत्याची जाती आम्ही केन्ना पळोवंक शकची नासली, अशें हें सगळें आमकां ह्या एक्वेरियमान पळोवपाक मेळ्ळें. बरें आसा एक्वेरियम. खुबशे लोक हांगासर सदांच तेंचे येवप वचप चालू आसता. हो आमचो ल्हानचो बाबू शिवांश, हे बारीक बारीक तळ्यांतली हे नुस्तें पळोवन सामको खूश जालो. अशें आमी भोंवत भोंवत म्हणटा तशें हे लास्ट वॉटरफॉला कडेन येयली. कुल्ली आमकां पळयताली आनी तशीच आमी ह्या फिशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरली. तुमकां जर हो म्हाजो व्हिडियो आवडलो आसा जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. थँक्यू. देव बरें करूं.